ज्या पद्दतीन गोवा डेअरी आमी फाटले फावटी आयकताले की खूब इश्यूज आसलेले गोवा डेअरीचे आनी रेटूय वाडपाचो आशिल्लो म्हणून, आनी काल अकस्मात एक सर्कुलर बाय सोर्सीस हातीन लागला, तितूर गोवा डेअरीन जे हाफ लिटर रेट आहा तेजेर 2 रुपया, तशेंच हाय फॅट 1 लिटर आहा तेजेर 5 रुपया रेट वाडयल्लो आसा. त्याच प्रमाणे जे काव मिल्क आसा ताजेरूय 2 रुपया, टोन मिल्क आसा ताजेर 3 रुपया, आनी त्याच प्रमाणे जे कॅटल फीड आसा प्रति किलो ताजेर 200 रुपया, आनी जे फार्मर्स आहा तांकांय 42 रुपीज रेट मेळटालो ताजेरूय फार्मर्साकूय 4 रुपया रेट वाडोवन दिल्लो आसा. आनी हे जे रेट आहा ते आमकां अजून म्हणल्यार ऑफिशियली कन्फर्म करूंक ना, पण सगळ्या मात्रांनी आयज हे जे रेट्स आहा ते आयच्यान लागू जातले अशें कळोन येता. कुट्टीच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.